आयज सकाळी हांव जेन्ना सावड्डे आमचे सत्तरीचो एक सुंदरसो भाग गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री हांव दोनूय एक इतिहासीक आमी आयज कार्यक्रम करपाक आमी फुडें सरलेले. आयज पायाभरणी जाली की इतिहासीक एक पूल आयज आमी 30 कोटीचो प्रकल्प आमी आमी फावंडेशन स्टोन घालून आमी जेन्ना भायर सरताले म्हाका कानार आयलें की कितें तरी घटना घडल्या TCP ऑफिसान. आयज हांव इतलेंच सांगता की विरेश बोरकर म्हाजो कलीग आहा आनी त्याच बरोबर आयज जे घटना घडल्यार तेजेर डेफिनेटली हांव ते म्हायती काडटा कितें घडलां तें. आनी आमी आयज TCP ऑफिस आसूं काय एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफिस आसूं काय आनी खंयचेय डिपार्टमेंटली ऑफिस आसूं, आयज गव्हर्मेंट एट द हायस्ट लेवलान डिसिजन घेतलेलें आसा की गव्हर्मेंट ऑफिसान डेकोरम आमी मेंटेन करपाक जाय आनी आमी मानपाक जाय. गेले 20 वर्सां हांव आमदार आसा, हांवें केन्ना अशें करूंक ना. कितेंय विशय आसल्यार आमी योग्य तरेन ते मांडपाचो प्रयत्न आमी करपाक जाय. गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आनी गव्हर्मेंट रॅन्समाक आमी धरूंक शकना. जे कितें विशय गायडलायनाचे अनुसार आसा ते आमी चर्चा करपाक जाय. विधानसभा योग्य फोरम आहा ते विधानसभाचेर चर्चा करपाक. LAQ आसा, वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान आमी उत्तरां आमी दिता आनी चर्चा करता. ब्लॅकमेलिंग एंड मिसबिहेवियर हे योग्य न्हू आनी हें उदाहरण आमी लोकांक दिवं न्हय. इतलेंच म्हाजें एक म्हणणें आशिल्लें. आनी जें कितें जालां जे विरेश बोरकाराचे घटना म्हाका कांयच खबर ना, हांव म्हायती काडटा. पूण त्याच बरोबर आयज एक गव्हर्मेंटान जे निर्णय घेतला की गव्हर्मेंट ऑफिसांत आयज हायस्ट लेवलाचेर जे निर्णय घेतला की गव्हर्मेंट ऑफिसान आयज आमी डेकोरम मेंटेन करपाक जाय, डिसिप्लीन मेंटेन करपाक जाय आनी गव्हर्मेंट सर्वंट्साक आमी रिस्पेक्ट करपाक जाय. ही म्हाजें म्हणणें म्हाका दिसता योग्य निर्णय घेतला. पोस्ट पयलो विश्वजीत राण्याचो आनी तेणेन एक बायट दिल्ली आसा की आपणाक खबर नासलें आपूण खंय सावड्डे खंय तरी कार्यक्रमाक आसलो म्हणून आनी तेका हांवें सकाळी पासून फोन मारलेलो. तेणें फोन कट केले. थंय आमचे सगळे आसले तेंच्या फुडल्यान फोन मारलेलो. मदीं एक फोन घेतलो तेणेन आनी तेन्ना म्हणपाक लागलो म्हाका कितें आपूण मिटिंगेक आसा, आपूण आतां उलोवंक शकना, आपूण आनी डायरेक्ट कट केलो फोन आनी रुडली असो बिहेव केलो. तरी पूण निर्लज जावन हांवें तरी पूण गांवा खातीर परत फोन मारलो, आमच्या लोकां खातीर परत फोन मारले विचारपाक बाबा कितें जालां. तेणें फोन घेवना, परत परत कट करपाक लागलो. परत फोन घेयना तें बरें आसा, परत फोन मारप तरी आसता, तो फोनूय मारना. आनी तो आतां म्हणटा की आपणाक कांयच खबर ना हें कितें घडलां कितें जालां. आतां हो मिनिस्टर कसलो, खंयचो मिनिस्टर, कसो म्हणजे गजनी म्हणटा पळय, गजनी कसो गजनी जाला कांयच खबर ना म्हणटा. आतां हेजे थोडे वगत पयलू भलती स्टेटमेंट दितालो आनी आतां म्हणटा आपणाक कांयच खबर ना, आपूण हें हाडटलो, आपूण तें करतलो, असो करतलो तसो करतलो, ब्लॅकमेलर. आनी आतां कांयच खबर ना. हो स्टेटमेंट जो आतां तेणें केला तितून आनीक तो म्हणटा की ऑफिसाचो डेकोरम जो आसा तो मेंटेन करपाक जाय. आमी एक हें केला, धोरण धरला सरकारान, ह्या BJP सरकारान धोरण धरला की ऑफिसाचो डेकोरम मेंटेन करपाक जाय. हांव ह्या विश्वजीत राण्याक विचारपाक सोदतां, तुमचे जे ऑफिसर्स आसा, तुमचे जे इंजिनियर आसा, तुमचे जे स्टाफ आसा, तेंच्यांनी कितलो रे डेकोरम मेंटेन केलो, कितलो हे गोंय राखपाक आनी हे गोंयचे जो सारखे सर्वे करपाक लागून तुमी कितलो मेंटेन केलो. तुमी आमकां सांगता डेकोरम मेंटेन करपाक जाय. आमी कितें केलें, आमी वचोन आमचे प्रश्न मांडले, गांवकारांनी आपले प्रश्न त्या ऑफिसान मांडले. हितून कसलो डेकोरम तुमचो हानिकारक जालो. सरकार तुमच्या दारी, तुम्ही दरबार भरयता, जी दरबारा कित्याक लावत आसता. आनी जेन्ना आमी तुमच्या दारी वयता, प्रशासनाच्या दारी आमी जेन्ना वयता तेन्ना तुमी आमकां म्हणटा की डेकोरम मेंटेन करपाक जाय. हितून इतलेंच कळटा की हो सरकार जो आसा हो सरकार आमकां लागून ना, बारीक समाजाच्या लोकांक लागून ना. आनी जो विश्वजीत राणे म्हणून सांगता मातसो तुका कांयच खबर ना न्हू, नाल्यार कितें तुवें टॅबलेटी घेवपाच ना घे, कित्याक तुका म्हाका दिसता याद उरना. तो गजनीक बीन याद उरनासलो पळय तशें तुका याद उरना. टॅबलेटी कितें तुवें मिस जाले आसतले, चुकले आसतले घेवपाच्यो. तूं आतां येदो व्हडलो इन्सिडंट जालो, आयज सगळे हांगा पावले, तूं म्हणटा कांयच आपणाक खबर ना कितें जालें तें. हरशीं तूं बरो फोन मारता मरे सगळ्यांक, डप्रोपी टाप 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 करून. तुजे PA फोन मारता, आनी कोण फोन मारता, चालूच आसता मरे धपक्याक. आनी आतां तूं म्हणटा आपणाक कांयच खबर ना. सो हितून इतलें कळटा की हे मुद्दम मेळोन करता. मुखेलमंत्र्यान हे डायरेक्शन दिलें ऑन द सेईंग ऑफ नंबर 2 विश्वजीत राणे. आनी आतां तो कशे तरेन हे स्टेटमेंटां काडटा ही म्हाका दिसता तेणें क्लियरिफिकेशन सारकी दिवपाक जाय आसली. आपलो कलीग म्हणटा, अरे कलीग नाल्यार तुवें येवंक जाय आसलो, तुजे डिपार्टमेंट तुका कोण हाडयतालो येवपाक. तूं बिजी आसलो खंय, कसली मिटींग घेवपाक बिजी आसलो. जेन्ना गांवचे लोक, तूं फक्त 70चो जावं वाळपयचो आमदार न्हू,
तूं आख्या गोंयचो DCP मिनिस्टर आसा, तूं फॉरेस्ट मिनिस्टर आसा, तूं अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा, तूं हेल्थ मिनिस्टर आसा, तूं इतली मिनिस्ट्री पोर्टफोलिओ होल्ड करता, तुवें ती जबाबदारी घेवपाक जाय. आनी म्हाका अधिकार बिंग अ लेजिस्लेटर म्हाका अधिकार आसा तुका फोन मारून विचारपाक. हांव म्हाज्या पर्सनल कामाक लागून तुका फोन मारूं ना. हांवें लोकांचे जे विशय आसा ते उलोवपाक लागून तुका फोन मारलो आनी तसोच हांवें मुखेलमंत्र्याकूय फोन मारलो. सो हें सिंपल आसा की जाणून बुजून आपूण तो बी नव्हेत हें नाटक आसा, हे उतर आमी उपचार यूज करता तो बी नव्हेत म्हणटा पळय तसल्यो गजाल ह्या विश्वेत राणे कडेन जाल्या. सो मातसो तुजो कितें आसा तुका याद उरना कितें ना हें मातशें तुवें चॅकअप करचो. हांवें मातसो म्हाजोय प्रेशर कितें आसा तो चॅक केला, ओके आसा खंय. सो तुवें तुजोय मातसो चॅक करचो. वीरेश बाब, The voice for Coin.